1991च्या पयलीं आसलेली घरां ही सगळी घरां प्रोटेक्ट जातली ज्यांच्याकडे डॉक्युमेंट आसा। म्हाका खबर आसा TCPचे नासतले किंवा लायसन नासतले, बट ज्याच्याकडे लायट आसतलो, उदक आसतलो, हाऊस टॅक्स रिसीव केल्लो आसतलो, ह्या सगळ्या घरांक प्रोटेक्शन दिवपाचो कायदो करप सुरू आसा। Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. गणेश विसर्जनाची समस्या ती आणि दुसरो आपलो पारंपारीक व्यवसाय जो नुस्त्याचो व्यवसाय गेली कितलीशीच वर्सां म्हणजे आमी म्हणटा की पोर्तुगीज काळापासून चलत आयिल्लो व्यवसाय तो आसतलो किंवा पारंपारीक घरां, ह्या सगळ्याचेर सोल्युशन सांगता आसतना हांव एकदम थोडक्यात सांगतलो। कोड ऑफ कंडक्टाची म्हाका जाण आसा, त्या खातीर हांव फॉल्स प्रॉमीस न्ही प्रॉमिसूय दिवंक शकना, कारण कोड ऑफ कंडक्ट चालू आसल्या कारणान जर हांव खंयचेय प्रॉमीस दिलें जाल्यार तेजें वायोलेशन ऑफ द कोड ऑफ कंडक्ट जाता। पण एक गजाल हांव निश्चित सांगता, CZMP 11 फायनलायज जालो, 19 फायनलायज जावपाच्या वाटेर आसा ऑलमोस्ट। ताच्या खातीर आमी दॅट रिलॅक्सेशनची मागल्या। NGTंतल्यो कोर्टांतल्यो केसी म्हाका सगळ्यो खबर आसा। आमी नव्यान हांव फक्त ऑर्डिनन्स काडला म्हणून परत सांगता पत्रकारा खातीर, टुरिजमाच्या वतींतल्यान आमी ऑर्डिनन्सूय काडला। तुमची टेम्पररी स्ट्रक्चर्स हाका सपोर्ट करपा खातीर आमी ऑलरेडी ऑर्डिनन्स काडला। आनी त्याच बरोबर 1991च्या पयलीं आसलेली घरां ही सगळी घरां प्रोटेक्ट जातली ज्यांच्याकडे डॉक्युमेंट आसा। म्हाका खबर आसा TCPचे नासतले किंवा लायसन नासतले, बट ज्याच्याकडे लायट आसतलो, उदक आसतलो, हाऊस टॅक्स रिसीव केल्लो आसतलो, ह्या सगळ्या घरांक प्रोटेक्शन दिवपाचो कायदो करप सुरू आसा। आत्ताच्या घडीक फक्त 2 म्हयन्या खातीर आमकां वेगळो नव्यान कितें करपाक जरी मेळना, कोड सोंपल्या उपरांत ह्या सगळ्या म्हणजे जो CZMP जितके लागता ताजेर सोल्युशन हे 100% येतले, ही माझी गॅरंटी आणि मोदीजीची गॅरंटी आसा, हे हांव ठामपणे सांगता। आनी हे फक्त हांव इलेक्शना खातीर सांगना, आमकां गोंयकारांच्या पारंपारीक घरांचो विशय हो म्हाका खबर आसा आनी सगळ्या गोंयकारांच्या पारंपारीक घरांचो विशय सुटावो जातलो। कारण आमकां तुमी म्हणटले तूं आज फक्त इलेक्शनाच्या भाशणाक भावच्या येयला आनी उलोवन वयता काय म्हणून, आमकां परतूय इलेक्शन आसा, परतूय 27च्या इलेक्शनाक आमकां तुमच्या मुखार येवपाक जाय। मॅडमीकूय इलेक्शनाक वचपाक जाय, म्हाकाय इलेक्शनाक वचपाक जाय, भाऊकाय कंटिन्युअस प्रोसेस आसा। पण हांव कित्याक सांगता, खूबश्यो गजाली आसतल्यो जे थोडे जे प्रश्न सुटावे जाता, नवीन कायदे येता त्या प्रमाणे समस्याय क्रिएट जाता नवीन, बट तेजेर सुटावे करपा खातीर नवीन कायदेय करचे पडटा। आनी नवीन कायदे करता आसतना आमकां थोडेशे रेस्ट्रिक्शनूय आसा। कोण तरी हायकोर्टान वयता, कोण तरी उठ्ठा आनी NGTन वयता। आमकां स्थानिकूच म्हणजे आतां फॉर एग्जाम्पल ह्या जेजो गणेश विसर्जन स्थळाचो विशय आमच्यातलोच कोण तरी उठ्ठा कोर्टान वता, त्या खातीर सरकार करूंक तयार आसा, सरकार पयशेय मोडटा, करूंकूय दिवन तयार आसा। पण कोण तरी अशे लोक जे आसा हाज्या खातीर थोडोसो डिले जाता। पण हो जरी डिले जाला आसत जाल्यार हे सगळे प्रश्न घरा पासून जेटीचे प्रश्न, इवन दो द ड्रेजिंगाचो हो हांव सांगूं शकता इतक्याच खातीर इट इज इन द प्रोसेस। ड्रेजिंग करप आनी तुमच्यो बोटी ज्यो आहा त्यो वयर येवपाक जाय, ताच्या खातीर ऑलरेडी आमदारान तुमचे इनिशिएटिव्स घेतल्या। ड्रेजिंग करपाचो प्रश्न जो आसा हो आतांच म्हणजे पावसा पयलीं सुटावो जातलो, कारण तो इट इज इन प्रोसेस आसा। हांव नवीन कामाची घोशणा करिना, म्हणून तेंय काम जे आसा हे येता त्या म्हणजे एप्रील मे म्हयन्या पयलीं सुटावे जातले। आनी इन फ्युचर जी नवीन कामां जे तुमी सांगल्यात त्याचेर सोल्युशन काडपाक जाय, ती कामां करपा खातीर आमी कटिबद्ध आसतले। ताणें सांगलें की आपूण 40 वर्सांचो नुस्तेकार वेवसायीक बरोबर आसा आनी त्या खातीर ताका सपोर्ट करपाक ज्यो गजाली करपाक जाय ते इन फ्युचरूय आमचें सरकार करतलें।